क्रिकेट इज द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन. आम्ही क्रिकेटी बद्दलच उलयतले आनी बाकी कांयच उलोवपा ना, इतली शुअर आहा आमी. हांवें भायर क्रिकेटीची 2 खबरी मारली आनी हांव भितर आयलो. भितर येवन पळय जाल्यार स्नेहा म्हाजे व्हडले भयणीक ताईक फुलां माळयताले आनी ते बाबूक घेवन बसलेले. बाबू सकयल आयला ते पळयले आनी रोखडीच 2-3 जाण भुरगीं रोखडीच बाबू पळोवपाक आयली आनी ताका खबरी सांगपाक लागली. जशें हांवें तुमकां लास्ट व्लॉगार सांगलें, दादल्याले भितर कांय काम उरना, दादल्याले भायरूच चड काम. दादले लागले जेवणां तयार करपाक, कोण टेबल लायता, कोण आयदनां मांडटा, कोण जेवण मांडटा आनी घरची बायलां भितर वूट भरपाक लागलेली. And now it was the time. स्नेहान घेतलो बाबूक आनी लायलो पाळण्याक आनी दुसरे बायलेन घेतलो आनी परत पोनांतल्यान स्नेहा दिलो. अशें 5 फावटी करप उरता. ही एक पद्दत आसा आनी 5वी फावटी जेन्ना स्नेहा हाती घेता तेन्ना ते स्नेहा बाबूक पाळण्या दवरता. हय ते काना सांगात. तूं मोठ्यान सांगतलो.